उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मोदेगात ताणें उबो केलो आनी ताका पटलून धन ताचे लागीं तो म्हणालो, जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता, आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्हय बगार म्हाका पाटयलेल्याक घेता. मार्काचो शुभ वर्तमान आवस वर्णो वोल 30:34 आनी 7 पर्यंत.